उत्तर गोंयांत फाटल्या वेंचणुके पेक्षा चड लीड मेळयतले. तशेंच सत्तरी, दिवचले, बार्देस, तिसवाडी आनी पेडण्या तालुक्यांत भाजपाक व्हड लीड मेळटली म्हूण उत्तर गोंयचो भाजपाचो उमेदवार श्रीपाद नायक हांच्यांनी विश्वास उक्तायला. आयडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. तुमचो प्रचार कसो चल्ला सर? बरो चल्ला. प्रचार. फर्स्ट क्लास चल्ला, बरो चल्ला, बरो रिस्पॉन्स. प्रतिसाद, प्रतिसाद बरो आसा सगळ्या तुमचो. फाटल्या ज्यो 5 टायम जाले ताजे पेक्षा रिस्पॉन्स ह्या वेळी बरो आसा. तो कॉन्फिडन्स कवर केला? कॅन्डिडेट is responsibility न्ही, जास्ती सगळ्याकडे भोंवन कंप्लीट करून जास्त वोट मेळोवन घेवप ही रिस्पॉन्सिबिलिटी. सो ऑल कवर केला, almost everything has been cover? आता किती? दुसरी फेरी चालू आसा. एक फेरी ऑलरेडी दुसरं कंप्लीट झालं. दुसरं साधारण ल्हान ल्हान हातूंतल्यान दुसरो हें कंप्लीट जालो. इलेक्शन पर्यंत, 4 तारीख पर्यंत ते सगळें चालू उरता. तीन राऊंड. सर, लीड मेळटली कशें खंयच्या तालुक्यात? हय, अशें दिसता की गेल्या पावटी सगळे लीड आमी क्रॉस करतले, देखून तांकां फाटीं धरून फुडें वता. पण चड लीड खंय, खंयच्या तालुक्यात? हा? तालुका, वीस तालुका? तालुका that is, तुमचे रावंड कंप्लीट जाले न्हू, तुमकां खंयचे हितून दिसता चड? सत्तरी. डिचोली. डिचोली, मागीर सगळे ते- बार्देस, बार्देस, तिसवाडी आणि नंतर पेडणे.